हांव संजय सरमळकर आणि धन्यवाद तुमकां चॅनलाक की आयिल्ल्या बद्दल. म्हजें 24 नंबर वॉर्ड आनी म्हजें कॅमेरा हें सिंबॉल. आतां म्हजे मुद्दे म्हणजे कितें सांग. डॉक्टर एट रेजिडन्स फॉर सिनियर सिटीजन एंड पेशंट. डॉक्टर विजीट आज ना. पणजेन एकूय पब्लीक हॉस्पिटल ना. हळू हळू ही काबार जाली. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्ले ते काबार जाले. भुरगे खेळना, ते गांजा उडोवंक लागल्या. हे कोण पळयतलो. आयज पार्किंग आसा, पार्किंगेक लॉट आसा, हांगा मल्टी लेवल पार्किंग आसा, पण ते पार्किंग जायना जाय पणजे सिटीन येता. आनी हे पणजेन सिटीन येता, पण हाज्या खातीर पणजे रेजिडन्स जे 50-50 वर्सांचे आसा, रावता, तांची घरां आसा, तांची आपली गाडी लावपाक तांकां पयशे दिवचे पडटा. आनी पयशे दिनाले दादागिरी करता, फुगोवन दाखयता पे पार्किंग केलें. हें कितें आसा, ही चडश्यो कितें म्हणटा पळय रेजोल्युशनां घेता, ही स्कॅमां घेता. ह्या हातून पणजेचें पाड पडिल्लें आसा. हे कासिनो आसा पळय, कासिनो हे आसा पळय, फक्त एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, पण पणजेकारांक भितर वचपाक थंय ना. पणजेकार भितर वताले ते पयलीं सोंपले कळ्ळें. आतां पण कितें सांग, लोकांक हे कासिनो काडलेले जाय. आनी कासिनो काडलेले जाय जाल्यार कासिनो खातीर आमी हें सारकी स्टडी करूंक जाय. पोल्युशन आसा, ताका मारपोल एजन्सी आसा, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजन्सी म्हणून आसा. सी सेंट्रल म्हणजे अमेरिकेच्यान आसा, ते कंट्रोल करता वॉटर, सी वॉटर. आनी त्या खातीर कितें ओशन हें सगळें तें पळयता. आतां हें जाग्यार घालपाक हांव भितर सरला कित्या खातीर, एकूच वेश घेवन की हें तर जाग्यार घालता. परतून 25-25 वर्सां तेच येता, तांच्या कडेन त्योच आयडिया आसा कशें चोरप आनी कशें पणजेकारांक त्रासान घालप. आतां हें पणजेकारांक त्रासान घालप म्हणजे कितें सांग. तुमकां जर फर्स्ट म्हणलें कितें प्रायोरिटी डॉक्टर आसा. हांवें पेटिशन घातलें ना डॉक्टरा खातीर. डॉक्टर एक एवेलेबिलिटी जातली, पण तें हें जाता पळय, हे CCPंतल्यान रेजोल्युशन वचूंक जाय. आनी CCPंतल्यान रेजोल्युशन वचून हें पणजेचो आमदार आंतांजियो मोन्सेरात हाणें हें फुडें व्हरूंक जाय. कित्याक सांग, तो एसेंब्लीन हें उलयत जाल्यार हेल्थ मिनिस्ट्रींतल्यान हें एमेंडमेंट येतलें आनी लोकांक घरा कडेन डॉक्टर मेळटलो. आनी सगळ्यांक हें म्हणलें कितें सांग, एक फॅसिलिटी, हेल्थ फॅसिलिटी ही मेजर आसा. गार्बेज डिस्पोजल, हे बायंगिनीम प्लांट, 350 लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाच्या, पण लोक रुमर्स घालता आनी दिशाभूल करता. हे कोण आसा. आतां कासिनो काडा, कासिनो खातीर आयज महाराष्ट्रान वेलकम आसा. कितें म्हणटा पळय मायनींग इंडस्ट्री 350 कितें 36,000 कोटी म्हणजे मायनींग इंडस्ट्री बंद पडली. पण हें बंद पडीत फुडें हांगा एम्प्लॉयमेंटाक